देवा मुखार उबो रावच्या आमच्या मोतल्या फावो कोणा फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्यार जिवो कोडून चुरो खाशा आमकां जिवी करच्याक आयज देव आमचो उलयतलो खाशा आमकां जिवी करच्याक आयज देव आमचो उलयतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुमियाची सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं हे मिसांत करीत भाशेन ट्रिजा फेर्नांडीस पोंबूर पातान आपणा खातीर मागूंक लायला प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज ब्रेस्तार जावन आसा आनी आजून हे मारेकार पिडेक लागून आमच्यो इगोर्जो उक्त्यो जावंक नात साहित्य पाद्रांगाच्या भोक्तांनी सांगलां पाद्रांगला वरवीं आमी देवाक उलो मारलो आनी कोरोना व्हायरस पिडा उणें जायत गेल्या देखून दिनवासूंक त्याच बराबर पाद्रांगलाचेरूच बावाड धरून देवाक ती उलो मारीत आसात ही कोरोना व्हायरस सारकी पयस जावन आमच्यो इगोर्जो पोत्तून उक्त्यो जावन आमकां मिसांत बांटो घेवंक मेवल्यार पुरो म्हूण मागूंक लायला ह्या सगळ्या देण्या खातीर पाद्रांगला वरवीं आमकां फावो केल्यांक दिनवासुया आनी तेच बराबर आमची दर एकल्याची इंतेसवां हे मिसांत यूट्यूबाचेर बांटो घेतना बापाक आमी बाबार्थान कोतकोत्यान उबारुया इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्यो अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया दूख धरून आमी सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासत घेवन सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावूं आमेन सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर प्रार्थूया देवा आमच्या मोगाड बापा तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तूं आमकां आपयताय खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जिये शिकोर हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून म्हणलें अब्राम अब्राम ताणें जाप दिली हो पळे हांगा आसा देवान आनीक एकदां म्हणलें तुज्या एकल्याच अपुरबायच्या पुताक इजाकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो येवन भेटयतलोय
दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं उठून अब्रामान आपलें गाडू तयार केलें आनी आपणा बरोबर दोगा सेवकांक आनी आपल्या पुताक इजाकाक घेतलें. ताणें योद्न भेटोवंक जोळो फोडलो आनी देवान दाखयलोले सुवातेर वचून तो वाटेक लागलो. तिसऱ्या दिसा अब्रामान दोळे उबारले आनी पयस जावन ती सुवात देखली. तेन्ना अब्रामान आपल्या सेवकाक म्हणलें, गाडवाक घेवन तुमी हांगाच रावात. हांव आनी म्हजो पूत मातशे मुखार वेता आनी थंय देवाक बोजून तुमचेशी परतता. उपरांत योद्न भेटोवंक जोळो जाय आसलो तो घेवन अब्रामान इजाकाचेर दिलो. मागीर आपल्या हातांनी उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगूय बरोबर वाटेक लागले. वाटेर इजाकान आपल्या बापायन अब्रामाक म्हणलें, पाय. आनी पायन विचारलें, कितें जाय पुता? पुतान म्हणलें, पळय, उजो आनी जोळो तर आमचे लागीं आसात, पूण योद्न भेटोवंक मेंढरो खंय आसा? अब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या पुता, योद्न भेटोवंक देव एक मेंढरो मेळोसो करतलो. मागीर दोगूय आपली उरलोली वाट ताकूंक लागले. देवान आपणाक दाखयलोले सुवातेर पावतोच अब्राहमान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचेर जोळो मांडलो. उपरांत ताणें आपल्या पुताक इजाकाक बांदलो आनी ताका वेदीचेर जोळवा वयर दवरलो. मागीर आपल्या पुताचो योद्न करूंक हातान सुरी घेतली. तेन्नाच सोरेस्पराच्या दुतान स्वर्गांतान उलो मारून म्हणलें, अब्राम, अब्राम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा. देवदूतान म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां आमकां सारकें गमलें, कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तेन्ना अब्रामान आपली तोकली वयर काडली आनी फाटल्यान एका मेंढराक देखलो. ताची शिंगां एका जिलकुटाक शिरकलोली. म्हणटच अब्रामान त्या मेंढऱ्याक दवरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताचो योद्न करून भोपलो. ते सातवेक अब्रामान यावे इरे मुनगे देव दिता म्हूण नांव दिलें. त्या पासत आयज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. आनीक एकदां सोरेस्पराच्या दुतान स्वर्गांतान अब्रामाक उलो मारून म्हणलें, म्हजेच नांवान हांव सोपूत दितां, असो उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें हें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी अंत्रोल्या वेले नोखेत्रा पोरी आनी दोरयेचे वेळेर आसा ते रेवी पोरी तुजी संसद हांव वाडयतलो आनी तुजी संसद आपल्या दुस्मानाच्या दारवटे आपल्या ताब्यांत करतली. आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजी संस्कृती वरवीं प्रिथमेच्या सोड राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. अब्रामान आपल्या सेवकाशी परतलो आनी ते सगळे बरोबर बेर्शेबाक वचूंक भायर सरले आनी अब्राहमान बेर्शेबांत तिकान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्या. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां, कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली. हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच कान दिलो. जबाब,
जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. मरणाच्या फासांनी म्हाका वेडो घालो, नरकाचो आकांत म्हजेर आयलो. कोणती दुखीत हांव बुडलोलो, तेन्ना हांवें सर्वेस्वराचें नांव घेतलें. सर्वेस्वर म्हाका निवार. सबब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. सर्वेस्वर प्रमाणीक आनी दयाल आमचो देव माये मोगान बोल्लोलो. सर्वेस्वर साद्या बोल्यांचो आस्कारी. हांव निरादारी आसलो, ताणें म्हाका वाटायलो. सबब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. ताणें म्हाका मरणांतलो वाटायला, दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यात आनी आदलून पडना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यात. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार चलतलो. सबब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या. उद्गार. सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक सर्वेस्वराक जुई जुई. जेजू बापाची उतर तूं, ताच्या मोगाची खबर सांग. जेजू काडूकान तूं वाड तूं, आमकां बापाशी पावूंक घे. सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक जुई जुई सर्वेस्वराक, सर्वेस्वराक सर्वेस्वराक जुई जुई. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजू दुसरी ओड्यार चडलो आनी पळतोड मारून आपल्या नोकरांत आयलो. त्या वेळार आतुरनार पडलेल्या एकल्या आरकाराक जेजूशी काठीर घालून हाडलो. तांचो बाबार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, भिवू नाका पुता, तुजीं पातकां बोगसोरी. आनी हें आयकना फुडें थोड्या शास्त्रांनी आपणा भितर म्हणलें, हो देव निंदा करतात. तांची चिंतना ओळखून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तोरांतलें खंयचें ओदीक सोंपें? तुजीं पातकां बोगसुरी म्हणूंक बो उठ आनी चल अशें म्हणूंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवंक दिवंक ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक कसली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, 2016 वर्स पाप साहेब फ्रांसिस्कान आख्ख्या संवसाराक काकुतीचें वर्स म्हूण परगट केलें, द इयर ऑफ मर्सी. आनी हे आपल्याच्या चिटयेंत Jesus is the merciful face of God. जेजू जावन आसा काकुतीच्या मुखामळ देवाचें, हाचेर आपलो नियाळ आमकां बरोवन दवरलेलो. एक बरी शिकवण की देव सदांच काकूत सार. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता त्या मनशांनी एका खळकाराक बाबार्थान जेजू सरशें आसा थंयसर हाडलो. आनी जेजू ताका पळोवनूच, कित्याक जेजू
बरे भाशेन जाणा आसलो कुडीवन पिडा ताका उत्तमीक पिडा आसली आनी हेच खातीर तो कसरवतालो देखून जेजू ताका म्हणटा तुजी सगलीं पातकां भोगसोलीं आनी तेन्ना धर्मशास्त्री आनी फारिजांव म्हणूंक लागले ते हो मनीस देव निंदा करता कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जातात फकत देवाच्यान आनी तेन्ना जेजू ताका अदीक सांग आनीक एक पावट सांगता बरें आतां तूं उठ तुजी काठ घे आनी वच प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजून तर ताका बरो केला जाल्यार ताका ताची फाटीची गरज कित्याक खाट थंयच सांडून ताच्यान वचूं येतालें पूण जेजू ताका म्हणटा न्हू उठ आनी तुजी खाट घे आनी वच हें दाखोवड करता की आमी मनशां कशीं आमकां अस्कोताय आसा आनी हेच अस्कोतायक लागून तूं पोत्तून पडलो जाल्यार ही काठ तुवें वेल्याय तुज्या घरा सामकार दवर आनी ती तुका एक कुणा कशी जावन आमी कितलेय अस्कोत जावन देवाचे काकुतीक शीम आनी मेर ना God's mercy is endless, is infinite. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचें वाचप आमकां उडास करता ते फारिसेव धर्मशास्त्री दान मोन घालून गोडे संवसाराचेंच पडयतालेत ताचे कुडीचेंच पडयतालेत आनी देखूनच तांकां जाय आसली फकत कुडीची पेकोवणी पूण जेजू बरे भाशेन जाणा हे जिविता उपरांत आमकां आनीक एक जिवीत आसा आनी हें जिवीत सासणाचें आनी हें जिवीत फकत पातका वरवीं आमी मरूं येतात देखून जेजू ताका पयलीं ताची सगलीं पातकां भोगशिता ताका उत्तमीक पेकोवणी दिता जी ताका अदीक गरज आसली ह्या सासणाच्या जिविताक लागून आनी उपरांत ताका संवसारांत थोडेच दीस आमी जियेता तसले ताका कुडीची पेकोवणी दिता प्रितीच्या बाबा भयणीनो हे मारे काळ कोरोना व्हायरस पिडेंत आमी आमचे कुडीक बरे भाशेन दवरूंक हे मारे काळ पिडेंतले सालबार जावंक जायतीं प्रिकॉशन्स आमी घेतात जायतीं वखदां आमी घेतात तरेकवार त्रास आमी काडटा ह्या पिडेंतले पयस आमी आसूं पूण आयज आमकांच विचार करुया उत्तमीक पिडेंतले पयस आसूंक आमी कितलीं प्रिकॉशन्स घेता ही पिडा आमकां सासणाक आमी मोडतले पातकांत आमी मेल्या जाल्यार देखून आमी गरज आमी घडटा ते भाशेन पातक पयस दवरून आमी जिवंक मान्याबो तागनेल जाचो दीस आयज आमी पाळटा वरांचीं वरां कुमसोरीन बसून हेंच देवाचे काकुतीच्या मुखामोड आपणाचेर घेवन आपुणूच काकुतीन बरोवन वरांचीं वरां कुमसोरीन साडटालो आयज काल आमच्यो इगर्जो बंद आसून आमकां कुमसाराक देखून वचूंक जायना पूण तरी आसतना आमी आमची पातकां दूख धरून गोट निच्यो करून एके भाशेन पातकाचें बोगसणें देवा कडेन आमी मागूं येता आनी जेन्ना आमच्यो इगोर्जो त्यो जाल्यो आमचो पयलो हुस्को जावंक जाय जे परी हे मनशान ह्या आरकाराक जेजूस अशें हाडला तेच भाशेन आमी आमची नवसरणी जावंक पातकांचें बोगसणें मेळूंक पयली वस्त जावंक जाय की आमी यादनिका सरशी वचून आमची पातकां बोगसून घेवन हेंच आमी हे मेसांतल्यान आमकां गोठाय आनी बोड मागुया आमी घडटा ते भाशेन पातक पयस दवरून देवाचे कृपेन उजवाडान सदांच जिवंक पाद्राग्नेलूच
आमकां गोठाय आनी बळ आनी आदार जावं. Yadni kundoso morbita Amchi monaso morpuya Atmi kundo toyar kurta Karza amchi toyar kurya Yadnik takaros betuita Ammi amchi jin betuya Krista rogotto kondita Piuk ami aidi zawya Surgi jevon toyar zatne Buktan maruk lagi surya Krista rogot pivon zatne Amcha otmiak dadus kurya म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सुबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा ही आमी मागतां तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काणी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगटां. तीर बरब्याशान ताचे मैमेवून तेण्याक कोतरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें बोक्षडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खातां आनी हे कालशींतलें पियेतां. तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगोडटां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पनजिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत सुसे तिचो निश्कलंक पती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जितले पावट आमी जेजून आमकां मागणें शिकयलां ते मागण्यांतल्यान आमी मागता. सायबा आमची सगळीं पातकां बोगोस, आमची अस्कोताय सदांच आमच्या दोळ्या मुखार धरून देवाची काकूद आमकां जिवितांत भरपूर मेळूं म्हूण जेजून शिकयल्याच मागण्यांतल्यान आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणयेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी बापा भाशेन काकूतसार दयाळ आमची सगळीं पातकां पुसून काडटा. होच जेजू आमकां गोठाय आनी बोड जावं आमचेर पातकांचेर अस्कोतायेचेर जैत भरूंक. हे जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर दवरचें म्हाका फावना, पूण चवथरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोडीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां.
म्हज्या काळजांतूच आसलोली पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमीन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. पाद्रागना वरवीं उपकार मेळ्ळ्या ताची कळोवणी. सारा गोम्स मडगांवांत कोडीत करूंक लायता. म्हज्या ओविरींत सिस्ट मेवल्यात म्हूण म्हजो अल्ट्रासावंड रिपोर्टांत दाखोळ केलें. दोतोरान ऑपेरेशन करचें पडटलें म्हूण सांगलें. सिस्ट काडूंक पडटलें, नाजाल्यार हांव कन्सीव जावंक शकना म्हूण सांगलें. म्हाका चड बाबार्थ मान्याबोंत आग्नेलाचेर आसा. हांव बाबार्थान मान्याबोंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती उदकान घालून पियेली आनी 26 जुनाचे शेनवारा दिसा हांव नोब्यान सोनोग्राफी करूंक गेली. मान्याबोंत आग्नेलारूच बाबार्थ धरून मागोत रावली. नोब्यान सोनोग्राफी करतोच दोतोरान सांगलें लॅप्रोस्कोपी ऑपेरेशन करूंक गरज ना. सिस्ट जिरोन गेल्यात. फकत थोडीं वखदां म्हाका दिलीं. हे व्हडा उपकारा खातीर हांव देवाक दिनवासतां आनी बेगीनूच मान्याबोंत आग्नेलाक सांताचो मान फाबो करूं म्हूण मागतां. कोरोना व्हायरस एपिडेंतली आमी सगळीं मेकळीं जावंक आनी पिडा जाता तितली बेगीन नपयत जावंक म्हूण मागणें. भोव मोगाळ आनी काकूटसार देवा, तूं सदांच आमचें बरेंपण आशेताय. हे दिसांनी सगळो संवसार काळोखांत आनी भिरांतीन बुडला. आमची काळजां भोव दुखेस्त जाल्यांत. लाखांनी आमच्यो भाव भयण्यो हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून अंतरल्यांत आनी ते पण अदीक पिडेंत कोसळटात. बाबा, आमी ल्हानबिकायेन मागता तांकां तुजी पेकोवणी फावो कर आनी आमी अजून तुज्या आदीन आसांव, पूण आमचो फुडार काळोखांत बुडला असो दिसता. आमी काल्तिकायेन प्रार्थना येवदुरुस्ताचे वेळार आमचो बाबार्थ आनी मोग तुजेरूच बापा उदीक थीर आनी गोट कर आनी आमची वयली ही भिरांत आनी खोंत पयस कर. आमी सरपटून मागता हे मारेकार पिडेचें मोड पयस कर आनी आमकां सगल्यांक पेकोवणी फावो करून काळजा मनाची शांती दी. अशें नव्यान आमी तुजें मोगाड आनी दोयाळ आसणें अनुभवूं. आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी मोगान जियों. आमच्या देश कारबारांची मनां उजवाडाय. ताणें आपले परजेक बरें आसा तेंच करूंक आमच्या हॉस्पिटलांनी आनी हेरां जाग्यांचेर पिडेस्तांची तरेकवार मोगान सेवा करतल्यांचेर शुभांपणी तुजो आशिर्वाद घाल. आमची सर्गीची आबोय पिलार सायबीण, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर मिसांवाचो आस्कारी, भाग्यवंत सुसेबाज गोंयचो पात्रोन आनी आमचो मोगाचो आस्कारी मान्याबोंत आग्नेलाचे बिडोनीन हे आमी नम्रतायेन मागता. आमेन. उपकार मेळूंक मागणें. स्वर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडोणे खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या विचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्याबोंत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्याबोंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार प्रमाण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्याबोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार ओगेपणान बाबार्थान आमच्यो गरजो मान्याबोंत आग्नेला वरवीं बापाक आमी उबारुया आनी किरीत भाशेन हे मारेकार पिडा पयस करून थर्ड बी येवचो आसा तो देवान एको जाप अशें करून नपयत केल्यार प्रमाण ओगेपणान मागुया.
एक कोणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. अवगणीत काकुदीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशीं आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यावो ताग्नलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगट नवदेशी हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पददार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. देवाचे काकुदीन मोगान शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमकां तूं सांडू नाका. ह्या परदेसांत आमकां धाड. स्वर्गार तावन तुजो आदार. हे गोंया आमचे बागीचे उंचा मोलाचें देणें. पादाक चे पायणे आलोंक ताका भाग मेळ्ळे. पादाक नेलाचे